बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोगाच्या भावांनो भयणींनो, सोम्यान आमकां एक नवो दीस फोव केला आसता. ह्या नव्या दिसा बापूय सक्रामेंताच्या आराधनाक आमी परत सांगता मेळ्ळ्या. सोमी आमचे सांगता सदांच रावून आमकां सोलोन व्हरूंक आशेता. ह्या सकाळच्या वेळार बापूय सक्रामेंतान ताका आमी स्वागत करून आमच्या काळजाचे दूख आमचे आठविडी कितें आसा ते समर्पण दिवया. गावन गीत आराधने देवा आराधने, प्रभु येसु स्वामिगे आराधने, ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ, ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ, ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಕಣ್ಣೀರ ಕಡಲಲ್ಲಿ ಮುಳುಗುವ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ಕರ ಹಿಡಿದ ಕರ್ತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಕಣ್ಣೀರ ಕಡಲಲ್ಲಿ ಮುಳುಗುವ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ಕರ ಹಿಡಿದ ಕರ್ತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸಂಕಟದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ರಕ್ಷಿಸಿದ, ಸಂಕಟದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ರಕ್ಷಿಸಿದ ಪರಮೋನ್ನತ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಪರಮೋನ್ನತ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. दरगाह तुका सम्या, उगलाब तुका सम्या, स्तुति तुका सम्या, महिमा तुका सम्या, आराधन तुका सम्या. हालेलुया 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 हालेलुया. बापूय सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सोम्याच्या संगातपणांत रावचें केदें वर्थ तें भाग आमचें. हर एक पटी पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनाक आमी येता आसतना सोम्याची ती दैवीक सखत वर्थ्या रितीन आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करता. कीर्तनकार आमकां सांगता, कीर्तन 45 ह्या कीर्तनांत देवा म्हज्या राया तुका हांव वाखाणटा, तुज्या नांवाची स्तुती करता सदांकाल आनी ससनाक. दिसान दीस हांव तुजी स्तुती करता, तुजें नांव हांव वाखाणटा सदांकाल आनी ससनाक. सर्वेस्पर वर्तो
स्तुती ताका फावो ताची वडवीक आटापूंक नजो संतत संततेक परगडता तुज्या कृत्यांची वडवीक आनी तुज्या विस्मीत करण्याचे करता वर्णन तुजी कीर्ती तुज्या महिमेचो परजळ तुज्या आश्चर्याचो करता हांव नियाळे सरस्पोर दयाळ आनी खाकुलदार रागार जावंक सौकास माया मोगान भरलोलो सरस्पोर सगळ्यांक उदार सगळ्या ताच्या रसनाचेर आसा ताची दया सरस्परा सगळ्यो तुज्यो रसना तुका अर्गां दिवं तुझे भक्त तुझी स्तुती करूं मोगाच्या भावानो भयणीनो सरस्पराची स्तुती करून ताका अर्गां दिवन ताची दया ताची खाकुल्त मागोवंक आज आमकां एक वर्तो अवकाश सोम्यान दिला ताची दया आमचे सदांच आसा म्हणटा देवाचें उतर तर ह्या वेळार सोम्याचें बरेपण आमच्या जिवितांत आमी वळखून घेवया आयच्या दिसा सोम्यान आमच्या जिवितांत करूंक आसच्या हर एका बरेपणाचो आतांच आमी उडास करून ताका अर्गां दिवया ताची दया आमी मागया खाकुल्त मागया गावने हिंदी गीत तेरी आराधना करूं पाप क्षमा कर जीवन दे दे दया की याचना करूं तेरी आराधना करूं तेरी आराधना करूं तेरी आराधना करूं पाप क्षमा कर जीवन दे दे दया की याचना करूं तेरी आराधना करूं तेरी आराधना करूं पाप क्षमा कर जीवन दे दे दया की याचना करूं तेरी आराधना करूं तू वर्तो देव जाल्यार तू वर्ती खाकुल्त आमचे दाखयता आमच्या जिविताच्या हर एक घडये आमचे संगी रावून तू आमकां सलोन व्हरताय तुज्या कृपेन तू भरताय सम्या तुका आमी वाखाणटाव तुका अर्गां दिताव तू ही महान सर्वशक्तिमान तू ही है मेरे जीवन का संगी तू ही महान सर्वशक्तिमान तू ही है मेरे जीवन का संगी हृदय के तार छेड़े झंकार हृदय के तार छेड़े झंकार तेरी आराधना है मधुर गीत जीवन से मेरे तू महिमा पाए एक ही कामना करूं पाप क्षमा कर जीवन दे दे दया की याचना करूं तेरी आराधना
दया की याचना करूं, तेरी आराधना करूं। सगळी सृष्टी सम्या तुका वखणटा, हर एक जीव तुझी स्तुती गायता, तुझी महिमा रंथरी गाऊन तुका अर्घा दिता। आम्ही सृष्टीचो पुराव जावन तुवें आमकां रचला आसता। तुझ्या पवित्र सन्निधानांत रावून निरंतरी तुझी स्तुती गायता, तुका आमी वखणटा। तुझी दया, तुझी काकूट मागून तुझ्या कृपेंत आमी जीव गाशेता। सृष्टि के हर एक कण कण में छाया है तेरी महिमा का राज। सृष्टि के हर एक कण कण में छाया है तेरी महिमा का राज। पक्षी भी करते हैं तेरी प्रशंसा, पक्षी भी करते हैं तेरी प्रशंसा। हर पल सुनाते हैं आनंद का राग। मेरे भी भक्ति तुझे ग्रहण हो, हृदय से प्रार्थना करूं। पाप क्षमा कर जीवन दे दे, दया की याचना करूं, तेरी आराधना करूं, तेरी आराधना करूं। पाप क्षमा कर जीवन दे दे, दया की याचना करूं, तेरी आराधना करूं। मोगाच्या भावांनो भयणींनो, ह्या सकाळच्या वेळार बापूय सक्रामेंता समोर आमी आसा। सम्याचें आराधन आमी करता आसतना आज मागण्याचो उद्देश आमच्या जिवितांत कितें जावन आसा म्हणल्या विशयांत आमी थोडो नियाळ करया। पापा फ्रांसिसान हें वर्स मागण्याचें वर्स म्हणून पसारलेलें आसता। सारक्या रितीन मागण्याचो उद्देश आमी समजना जाल्यार मोगाचें न्हू, मागण्या जिवितांत आमी वाडावळ जोडूंक साद जायना। ह्या खातीर थोडी संगती आज आमी ह्या आराधना वेळार समजून घेवया। आमच्या देशांत आमी व्हरतो मान दिवचो व्यक्ती महात्मा गांधी जावन आसा। ताका महात्मा म्हणून आमी आपयता। ताच्या जिवितांत मागण्याचो अनुभव तो आमच्या मुखार वांटून घेता। ताच्या ऑटोबायोग्राफींत आमी पळोवंक जाल्यार तो अशें म्हणटा, Prayer has been the saving power of saving of my life. म्हज्या जिवितांत मागणे असलो एक प्रभाव घालूंक शकला की सबार पोटी सबार वायट हातावन म्हाका मागण्या वरवीं संरक्षण मेळ्ळां। Without it, I should have been a lunatic long ago म्हणटा तो। जर म्हज्या जिवितांत मागणें नातिल्लें तर हांव एक पिसो जावन केदाळा भोंवतो आसलो म्हणटा। मुखार तो म्हणटा, I have had my fair share of the bitterest public and private experiences. They threw me into temporary despair. But if I was able to get rid of it, it was because of prayer. म्हज्या जिवितांत इतली वर्तेक अनाहुता म्हणल्यार बरी,
कोडू अनुभव म्हज्या जिवितांत वैयक्तीक रितीन तशेंच म्हज्या सामाजीक जिवितांत आसली जाल्यारय आनी थोडे फावटी म्हज्या जिवितांत आशिल्ली निराशा भरून गेल्ली सन्निवेश आयिल्ली तरी तो म्हणटा ह्या सगळ्याचेर जैत व्हरूंक म्हाका साध्य जालें मागण्याच्या बळान. म्हजे भाव भयणीनो, मागणें थंय आमकां एक विशेश बळ देव फावो करता. आनी एक फामाद व्यक्ती ताणें घरच्या सर्जरी खातीर नोबेल प्रायज आपणायलेलो. तो एक वरतो सर्जन तो जावन आशिल्लो. अलेक्स कॅरल म्हूण ताचें नांव. ताच्या जिवितांत तो म्हणटा हर एक फावटी सर्जरी करच्या पयलें तो मागण्यार वेळ करशितलो. कित्याक ताका कळीत आसलें ताणें करची ती सर्जरींत त्या मनशाक बरेंपण जाय तर ती देवाची सकत जाय. आनी तो म्हणटा प्रेयर इज द मोस्ट पॉवरफुल फॉर्म ऑफ एनर्जी वन कॅन जनरेट. सकत मोगाच्या भाव भयणीनो विविध तरांची आसा. विविध तरांचे सक्तेचो आमी आमच्या जिवितांत अनुभव करता. पूण हो सर्जन म्हणटा मागण्याच्या की वर्ती सकत दुसरी ना म्हणून. इज द मोस्ट पॉवरफुल फॉर्म ऑफ एनर्जी वन कॅन जनरेट. The influence of prayer on the human mind and body is as demonstrable as that of secreting glands. एक सर्जन जावन आसलो मोगाचो तो आमकां एक उदाहरण दिता, दृश्टांत दिता. आमच्या जिवितांत आमच्या त्या कुडींत ग्लँड्स आसात. थंय हांव ग्रंथी म्हणटा ताका ग्लँड्स. थंय हांव विविध तरांचे द्रव आमच्या कुडीच्या वाडावळी गरज आसले ते आमकां मेळटात. थायरॉयड ग्लँड्स संप्रो पिट्युटरी ग्लँड्स म्हणून हेर साबार हे ग्लँड्स मोगाचे भाव भयणीनो आमच्या कुडीच्या वाडावळी कारण जावन आसात. आनी ते ना जाल्यार कुडीची वाडावळ जायना, सारक्या रितीन जायना. ते म्हणटा मागण्याची सकत, मागण्याचो तो प्रभाव आमच्या जिवितांत जशें आमच्या कुडींत एक ग्रंथी आसा ताच्या प्रमाणे त्या रितीन आमी समजूं येता. म्हणटा मुखार तो म्हणटा प्रेयर इज अ फोर्स एज रियल एज टेरेस्ट्रियल ग्रॅविटी. आनी एक दृश्टांत आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. जशें गुरुत्वाकर्शण सकत म्हूण आसा मोगाचें न्हू. हांगासर सगळ्या सृश्टींत आमी पळयता गुरुत्वाकर्शक आसल्या वरवीं ते ग्रह ते उपग्रह सकड ताच्या जाग्यार आसा. सकड एक ऑर्डर म्हूण थंयसर आसा. आमकां ती सकत दिसना, आमच्या दोळ्यांक पळोवंक दिसना. पूण ती आसल्या वरवीं हर एक संगत मोगाचें न्हू ती घडोवन आसा. जशें गुरुत्वाकर्शण सकत इतली खरी जावन आसा गी तशें जावन आसा तो मागण्याची सकत, मागण्याचो प्रभाव म्हणटा तो. इट सप्लायज अस विथ द फ्लो ऑफ सस्टेनिंग पॉवर. सदांच आमच्या जिवितांत जी सकत आमकां गरजेची ती मागण्यांत हांव आमी सोडून घेता. ब्लेज पास्कल म्हणलो अनेकलो बरयणारे थियोलॉजीन आनी फिलॉसॉफर तोय मागण्या विशयार सबार संगती आमकां सांगता. आनी ताच्या एका बुकान तो बरयता प्रेयर इज वन ऑफ द वेज दॅट गॉड चोज टू शेअर इज इन्फिनीट पॉवर विथ अस. देवान जर तर एक रीत विसला ताची ती अखेर जायना तसली सकत अंतरांतली ती सकत आमच्या संगाता वांटून घेवंक तर ती मागण्याची रीत जावन आसा. मागण्या मुखांतर देव ताची अंत जायना तसली ती सकत आमचे ते वांटून घेता. तर मोगाचे भाव भयणीनो असल्या मागण्याच्या त्या बळान आमचे जिवीत आमी बांदून हाडी जाय ही जावन आसा आशा भगवंत पापा फ्रांसिसाची हे वर्स मागण्याचें वर्स म्हूण ताणें आमकां दिल्लें आसता. मागण्यान मोगाचे भाव भयणीनो आमी देवा सरशी वेचे एक रितीन आमी समजून घेवचें जावन आसा. पूण ताच्या की वर्त्या रितीन देवूच आमकां वर्त्या रितीन मेळोवंक येता. ताची ती दैवीक सकत आमकां दिवच्या सदांच आमकां तो राखून आसा. तेद्वा ह्या आमी सकून समजून घेता आमच्या मागण्या जिवितांत खरेंच आमचें मागणें बळादीक आनी फळादीक जावन आसा. तर मोगाचें न्हू आस आमकां आमी सोम्या मुखार दवरया. सोम्य आसा तो वर्तो मोग आमच्या जिवितांत आमी वळखून घेवया. हर एक पटी
मागण्याच्या वेळार सोमी ताच्या मोगान तुका आनी म्हाका आरावन धरता म्हूण सत वळखून घेवन आज आमकां सोम्या भेटोवन दिवया. हें गीत आमी आतां गाता आसतना सोम्याक आमच्या जिवितांत कितें सकट आमकां मागण्या जिवितांत पयस वरचे संगती आसात ते हर एक ह्या वेळी आमी समर्पण दिवया. जावं पुरो आमची कुडीची अस्कत काय आमचें उणेपण जावं पुरो मागण्या विशयांत आमचें सूख चिंताप कितेंय आसा तें सोम्या मुखार आमी दवरया. सोम्यान आमकां हर एकल्यांक ताच्या मोगाच्या वेंगेन आरावन धरच्याक आमकां सोम्याक समर्पण दिवया. सोमी म्हणटा तुजो हांव मोग करता, तुका हांव वेंगून धरता, तुका हांव सांडिसो ना, तुका हांव विसारसो ना. तुजो हांव मोग करता, तुका हांव वेंगून धरता, तुका हांव सांडिसो ना, तुका हांव विसरसो ना. तुजो हांव मोग करता, तुका हांव वेंगून धरता, तुका हांव सांडिसो ना, तुका हांव विसरसो ना. एका वय आपल्या बाळकाक भुरग्याक साडीत तरी विसरात तरी हांव तुका सांडिसो ना म्हणटा. तुजें नांव म्हज्या हाताच्या ताळव्यार हांवें खातायलां, सदांच तुजें वंद्य म्हज्या दोळ्या मुखार आसा. सांडीत गिया वय आपल्या भुरग्यांक, विसत गी आपल्या नेणत्या बाळकांक. आवय पर्यंत विसरत तरी तुका हांव केदीस विसरसो ना. सांडीत गी आवय आपल्या भुरग्यांक, विसरत गी आपल्या नेणत्या बाळकांक. आवय पर्यंत विसरत तरी तुका हांव केदीस विसरसो ना. तुजो हांव मोग करता, तुका हांव वेंगून धरता, तुका हांव सांडिसो ना, तुका हांव विसरसो ना. तुका आनी म्हाका नांवां नापयलेलो आमचो सोमी, तुका आनी म्हाका सोडोवच्या खातीर कुर्सार आपणाकच बैठयलेलो आमचो सोमी. तुका आनी म्हाका सासणी जिवी दिवच्या पासून सदांच आमचे संगी रावन आमकां चलोवन वचचो आमचो सोमी. ताज्या संगातपणां सदांच रावोंक, ताज्या कृपेन जियोंक ह्या वेळी ताच्या आदार आमी मागया. हांवें तुका सोडयला, नांवान तुज्या तुका आपयला. तुजें तें नांव सदांच म्हज्या तळाताचेर बरोवन आसा. हांवें तुका सोडयला, नांवान तुज्या तुका आपयला.
तुझे ते नाव सदाच म्हज्या तळाताचेर बरोवन आसा तुजो हांव मोग करता तुका हांव वेंगून धरता तुका हांव सांडी सोना तुका हांव विसरसोना तुजो हांव मोग करता तुका हांव वेंगून धरता तुका हांव सांडी सोना तुका हांव विसरसोना वय आमचो सोमी आमकां केदेंच सांडिना केदेंच तो आमकां सोडिना केदेंच तो आमकां विसरना आमी ताका मोगाची जावन आसा आज वळखून घेवन सोम्या समोर आमची सर्व मागणी आमची तेसाव आमच्यो गरजो ह्या वेळी आमी भेटोवन दिवया आमच्या मदें सभाचो जल्मा दिवस आज आचरण करता तांचे बसोत सोम्याक आमी अर्घां दिता हांव तांचे बसोत आज मागता हांव 50 वर्सां जल्मा दीस संभ्रमता आयवन टिमेल्लो पांगळात हांव न्हू तशेंच जल्मा दीस आचरण करता जॉर्डन रोमेरो पेरमानुरू 7 वर्सां जल्मा दीस एलायजा मॅथ्यू USA टावन आमच्या भावांक आमी जल्मा दिसाचे शुभाशय आज पठयता हांव देवाची विस्तार आशिर्वादा आज आमी मागता हांव काजर असो दीस संभ्रमतात प्रवीण सिंथिया फोटाडो मुल्की सेब्रिल आनी ग्रेसियन सिक्वेरा कुर्ला वेस्ट लॉरेन्स आनी विनिश रॉड्रिगस मिरा रोडू तांच्या कुटुंबाची विदा पसोत आनी देवाक आमी अर्घां दिवन तांच्या कुटुंबाचेर आज देवाची विस्तार आशिर्वाद आमी मागता हांव सभारणंगसर आमकां अर्घां दिवंक सांगलेला तांकां मेळ्ळेला सर बरेपणा पसोत कुटुंबान मेळ्ळ्या आशिर्वादा पसोत अर्घां दितात बरें काम मेळ्ळ्या पसोत अर्घां दितात काजर जिवितांत संतोष फोव केल्ल्या पसोत अर्घां दितात आज प्रत्येक जावन अर्घां दिवंक आसा सांगला आल्फ्रेड हेलेन डिसिल्वा आनी कुटुंब बेंगलोर टावन जॉन मेंटरो मालाड जेराल्ड वेगस आनी कुटुंब बोंदेल पियुष जानेट एकता आनी जोशुआ रॉड्रिगस कुटुंबान मेळ्ळ्या बरेपणा पसोत अर्घां दितात संरक्षण देवान फोव केल्ल्या पसोत अर्घां दिता एझेल दिकुन्ना बजपेतावनू काजर जिवितांत सर बरेपण लाभल्या पसोत अर्घां दितात एरन झांसी टावन तशेंच हांगासर सभा ते सभा आमकां दिल्ले आसात विविध गरजां खातीर सभारण मागोवंक सांगिल्लें आसा तांचो ह्या वेळार मुडास करया कश्टा दुकान आशिल्ल्या आमच्या भाव भयणी पसोत आमी मागया ICU आशिल्ल्या आमच्या भाव भयणी पसोत मागया जिनी निराश जाल्ल्या खांगा जाल्ल्या पसोत मागया विविध तरांच्या वायटाक संपडलेल्या पसोत आमी मागया भुरगीं परिक्षाक ह्या दिसांनी तयार जाता आसतना सर आमच्या भुरग्यांक सोम्याक आमी समर्पण दिवया आज प्रत्येक तर आमी मागता हांव डोनाल्ड डिसोजा हाचे पसोत वेंटिलेटरार तो आसा आनी बेगीच बरी भलायकी जावचे पसोत ताचे पसोत आमी मागया तशेंच आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर्वांस आमी उडास काडून सस्ताचो विशय तांकां आमी मागया आज प्रत्येक जावन उडास काडून मागता हांव देवादीन आस्था आनी थॉमस बेंगलोर टावन दुसऱ्या वर्सा आमी उडास काड मागता हांव देवादीन विन्सेंट लॉरेन्स पिंटो साकिनाका देवादीन एंड्रू डिसोजा पनीर देवादीन 10 वर्साचो उडास आमी काडटा हांव देवादीन वलेरियन जॉन वास घाटकोपर मागता आमी देवादीन शेरिल सिक्वेरा आनी जोसेफ पिंटो कुर्ला वेस्ट देवादीन सिसिलिया डिसोजा नेरूल नवी मुंबई देवादीन अलिस फिलिप आनी अम्ब्रोस पायस पुत्तूरू तिसऱ्या वर्साचो उडास आमी काडटा हांव देवादीन ग्रेस पिंटो वलेन्शिया देवादीन अलिस आनी फिलिप तावरो पलडका देवादीन रिचर्ड डिसोजा फजीर आनी देवादीन मॅक्सिम डिसिल्वा बेंगलोरू हे आमच्या भाव भयणी सगळे आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर्वांचो आमच्या मोगाच्या सोडास कडून ससनाचो विशय तांकां आमी मागया ससनाचो विशय दी तांकां येसोम्या
आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फंकून दी समाधानान ते विशय घेवन दी आमेन. सरल्या समेश बावार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन विशय घेवन दीत आमेन. कलतेपडी सम्याचे आशीर्वाद आता आमी स्वीकार करूया. संतोष आमकां आज भोगता सोम्या मंदिरांत या रिक्ताना बलिदान भेटोवंक आयल्या उपकारा करगा दिता नितळा आमकां करमून परता नितळा आमकां करमून परता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देव बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मोगाच्या भावांनो भयणींनो, जानेवारी म्हयन्याची 11ची तारीख एक म्हयनो ह्या नव्या वर्सांत आमी अखेर केल्लो आसा. आनी आयच्या दिसा पवित्र सभा भगवंत जुआंव बोस्को ह्या जागाचें स्मरण करता. 19व्या शतमानाचो वर्तो सांतवो जावन आसा. विशेश जावन तरणाट्यांक वायटांतावन बचाव करून सदेपणान आनी दयाळायन एका प्रामाणीक वृत्तेक तरबेत करूंक वावुरलेलो एक विशेष व्यक्ती पवित्र सभेचो जावन आसा भगवंत जुआंव बोस्को. ताचें काळीज तरणाट्याचें काळीज पारखूंक शकतले म्हणटात. तरणाट्याच्या काळजाच्या अत्रेक विशेश रितीन तो समजून घेतलो आनी तांकां ताचे थंय तो आकर्शीत करतलो. आनी तरणाट्या आकर्शीत करचे खातीर ताणें विविध विधानां उपयोग करची आसली. मॅजीक, हात चालाकी, दोरयेर चलचें, वायलीन वाजोवचें, गायन करचें, काणयो सांगचें, नाटक खेळोवचो, खेळ खेळोवचे, भोवंक वचचें असले सामान्य तराचे विधान तो तरणाट्यांक ताचे चडशे आकर्शीत करूंक उपयोग करतलो. महात्मे त्या मुखांतर तो दैवीक शिकोवणी तांकां दितलो, तरबेत तो तांकां करतलो. भोवपुरबायचें एक उतर तो सांगता, तुज्यान कितें करूंक जाता तें बऱ्या रितीन कर, उरिल्लें देव आनी आमची माय करतली. कितें तुज्यान करूंक जाता तें बऱ्या रितीन कर म्हणटा तो. मोगाच्या भावना भयणींनो, आज ह्या संताक आमी मान करता आसतना आमच्या दिसभर जिवितांत कितें आमकां करूंक देवान आपयलां तें आमी बऱ्या रितीन करून प्रामाणीकपणी देवाच्या मोगान करूंक विशेश जावन कृपा आमी मागून घेवया. तशेंच तरणाट्या पासत युवाजना पासत आज आमी प्रत्येक जावन मागया. सबार युवाजना विविध तराच्या वायटाक संपन्न आसात, फवरतावन पयस वचून आसात. तस जाल्यार युवाजना पासत आज आमी ह्या पयत बलिदाना वेळार प्रत्येक जावन मागया. हे बलिदान देवाक मानवच्या रितीन भेटोवच्याक पदकां आमची वळखून आतां बोक्सांनी मागया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेधा देवाक आनी तुमकां भावा भयणींनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनांत चिंतून, तोंडांत उसारून, वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भगेव सदां सांवकार मुरयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणींनो म्हज्या खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन.
Somiya kakute, Somiya kakute, Krista kakute, Krista kakute, Somiya kakute, Somiya kakute. प्रार्थूया. सर्वेस्परा तू सर्व माया मोगाची आणि संतोषाची झर बघेवन जुवांग बसकोक तरणाट्याचो बापूय आणि शिकोंदार जावंक तुवें विसलोय आनी ताचें काळीज तुज्या आनी पेल्याच्या मोगान पेटयलें. ताचे परी आमचीय काळजां मोगान पेटोवन तुका सोडून गेल्ल्या आमच्या बाबा भयणीक तुजेशी परतून हाडूंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सामुएलाच्या दुसऱ्या पुस्तकांतलें वाचप. दावीद रायान जोआबाक आनी ताचे सवें आसलेल्या सेनाधिपतींक सांगलें, दाण तावन बेरशेबा पर्यंत इस्रायलाच्या सर कुळयामध्ये बोवा आनी तांची संख्या म्हाका कळीत जावचे खातीर तांची गणना करा. जनगणना वरवीं मेळिल्लो लोकांची संख्या जोआबान रायाक कळीत केली. इस्रायलांत तालवार धरूंक योग्य आसलेले झुजारी 800,000, जुदांत 85,000. आपणे जनगणना केली देखून दाविदाचे अंतस्करण ताका कांतोंक लागलें आनी ताणें सेरेस्पराक म्हळें, हांवें हें करून एक व्हड पातक केलें, पूण आतां सेरेस्परा तुज्या सेवकाचो अपराध बक्षी, कित्याक म्हज्या पिशेपणान हांवें हें केलें. दावीद सकाळीं उठलो तेन्ना गाद प्रवाद्याक दाविदाच्या दर्शीक सेरेस्पराचो हो संदेश आयलो, वच आनी दाविदाक सांग, सर्वेस्पर अशें म्हणटा, 3 वस्तू हांव तुजे मुखार दवरतां, तांतली एक विंचून काड आनी तिचे वरवीं हांव तुका शिक्षा लायतलो. गाद दाविदाशी गेलो आनी ताणें ताका म्हळें, तुका कितें जाय? 3 वर्सां तुज्या देशांत दुकोळू वा 3 म्हयने तुजी पाट धरून येतेल्या तुज्या दुस्पणा मुखार तुवें पळोवन वेचें वा 3 दीस तुज्या देशांत मारेची पिडा? आतां चिंतून पळय आनी म्हाका धाडलेल्याक हांवें कसली जाप दिवंक जाय म्हूण सांग. दाविदान गादाक जाप दिली, हांव व्हड अडचणेन सांपडलां. आमी सेरेस्पराच्या हातांत पडुया, कित्याक व्हड ताची दया, पूण मनशाच्या हातांत हांव पडना जावं. अशें दाविदान मारेची पिडा विंचली. गोवाचो लिवणेचो काळ तो. ते सकाळीं तावन निर्धारीत वेळा पर्यंत सेरेस्परान इस्रायलाचेर मारेची पिडा धाडली. मारेची पिडा लोकांची देसवाड करूंक लागली आनी दाण तावन बेरशेबा पर्यंत 70,000 लोक मेलो. जेरुजलमाचो नाश करूंक देवदूतान आपलो हात उबारलो तेन्ना सेरेस्परो हें विघ्न पळोवन सुरसुरलो आनी लोकांचो संवार करतेल्या दुताक ताणें म्हळें, आतां पुरो, तुजो हात पाटी काड. तेन्ना सेरेस्पराचो दूत जेबुसीत आरावनाच्या मळबा किल्ल्या लागीं उबो रावल्लो. लोकांचो संवार करतेल्या देवदूताक पळोवन दाविदान म्हळें, पाताक केल्लें हांवें, गुन्यांव केल्लो हांवें, पूण ह्या शेळयांनी कितें केलां? तुजो हात म्हजेर आनी म्हज्या घराण्याचेर पडो. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. बोगोस सर्वेस्परा बोगोस म्हजें पाताक, बोगोस सर्वेस्परा बोगोस म्हजें पाताक. गुन्यांवाचें बक्षाने जर मेळ्ळें, पातकाचें कत जर धुवन काडलें, मनीस कितलो बागी. सर्वेस्परा मुखार जाका गुन्यांव ना,
जाच्या अंतस्करणांत कपाट ना तो कितलो बागी. श्लोक बोगोस सर्वेस्परा बोगोस म्हजे पाताक. पूण आतां म्हजो गुन्यांव हांव वळखून घेतलो. म्हजे पाताक हांवें लिपोवन धरलें ना. हांवें म्हळें सर्वेस्परा मुखार म्हजो गुन्यांव हांव वळखून घेतलो आनी तुवें म्हजें पाताक बक्षिलें. श्लोक बोगोस सर्वेस्परा बोगोस म्हजें पाताक. देखून भक्तिवंत मनीस आकांताच्या वेळार तुका प्रार्थना करूं. तवळ बुट्ट गलूस येवं आनी उदक ऊन सोडूं पूण ताका तें लागचें ना. श्लोक बोगोस सर्वेस्परा बोगोस म्हजें पाताक. तूंच म्हजें आश्रय कोटें. आकांताच्या वेळार तूं म्हाका सांबाळून धरताय. म्हजे भोंवती जायतासो बोबो म्हाका आयकूंक दिताय. श्लोक बोगोस सर्वेस्परा बोगोस म्हजें पाताक. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. म्हजे बकरे म्हजो ताळो आयकतात म्हणटा समी. हांव तांकां वळखतां आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे असो. तुमचे सोबे आसो. समर्का परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सौम्या. जेजू आपल्या शिसा सांगाता आपल्या स्वंत गावाक पाटी आयलो. साबत दीस येतस तो सिनागोगान शिकोवंक लागलो. ताचे शिकोवन आयकल्ले सबार जण अजाप जावन म्हणाले, हे सगळे हाका खंयचे आयले? हाका दिल्या ती जनवाय कसली जावयेत आनी ताच्या हातांनी असले असर्यां घडतात तें कशें? तो मोरयेचो पूत एक सुतारी न्हय? जाकोबाचो जुजेचो जुदासो आनी सिमांसो हो भाव न्हय? आनी हाच्यो भयणी हांगाच आमच्या शेजारा आसात न्हय? अशें ताच्या विशयांत कितें म्हणचें तें चिंतून ते घुसपडले. तर जेजू तांचे लागीं म्हणालो, प्रवाद्याक खंय जाल्यार सन्मान सुखाना, पूण आपल्या स्वंत गांवांत स्वंत घरांत आनी आपल्या सैरां दैरां मदें तो बिलकूल मेळना. थोड्या पिडेस्तांचेर हात दवरून तांकां बरी केल्ली सोडल्यार हेर कसलेंच असर हें थंय करूंक ताच्यान जालें ना. तांचो बेविश्वास पळोवन तो अजाप जालो. उपरांत भोंवतणीच्या हळ्यांनी वचून तो शिकोवंक लागलो. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. शुभतेच्या उतरा वरवीं बक्षुपात आमची वाडो फावर्त आमचो. क्रिस्तते मोगाच्या भावानो भयणीनो, विविध भाशेंत विशिश्ट रीत आसता. कितें एक त्या संस्कृतीचे एक मुळावे चिंताप मुखार दवरच्या पासत. तकल्या सांगचे जाल्यार आमचे मुस्लीम भाव सबार फुडें एक शब्द उपयोग करतात, इन्शाअल्लाह म्हणून. तुमी आयकलां जावंक पुरो. म्हणजे देवाची खुशी वय जाल्यार तशें जातलें म्हणून. एक भावार्थाचे बरवसाचे ते चिंताप जावन आसा. फिलिपिनो भाशेंत एक असलेंत एक विशिश्ट रीत आसा. तांणी उलयत आसतना सांगचें बहाला ना म्हणून. बहाला ना म्हणल्याचो अर्थ पुट युअर ट्रस्ट इन गॉड. देवाचेर तुजो अखंड विश्वास पातयेनी दवर म्हणून. हेच्या पयल्या वाचपान मोगाच्या भावा भयणीनो आमी आयकलें, दावीद राई देवाचेर ताचो विश्वास ताचे पातयेनी दवरच्यान थोड्या वेळा खातीर सुकोवन पडटा. खंडीत दाविदाक देवाचे विशेश पातयेनी आसली,
पूण आज पळयत पुस्तक आमकां सांगता आयच्या पयल्या वाचपांत ताणें जनगणन केल्ल्या मुखांतर देवाचेर फातयेन दवरच्या बदलाक ताच्या सक्तेचेर तो फातयेवंक फुडें सरलो. ताच्या सेनाधिपतीन जोहाबानी ताका सांगलें तशें करिनाका म्हूण जाल्यार तो मुखार गेलो. पूण उपरांत तो सुरसुरलो. अशें हांवें करूं नजो आसलें म्हूण ताका समजलें आनी त्या खातीर ताणें देवा लागीं बोक्सांनी मागलें. आयच्या वांजेलांत ती मोगाच्यान आमी आयकलें जेजून सभार असरिया थंयसर केल्ली ताच्याच माय गांवांत. पूण अकरेचें उतर आमकां सांगता थंयसर आमी आयकलें थोड्या पिडेस्ताचेर हात दवरून तांकां बरी केल्ली सोडल्यार हेर कसलेंच असर्यें तें करूंक ताच्यान जालें ना म्हणून तांचो बेविश्वास पळोवन जेजू अजाप जालो. जो विश्वास भावार्थ ताका हेरां कडेन पळोवंक मेळ्ळलो तो विश्वास जेजूक आपल्या स्वंत माय गांवांत पळोवंक मेळोंक ना. आनी ह्या खातीर थंयसर हेरां कडेन ताणें केल्ली तसली अजापां तो करूंक शकना. किर्तनकार आमकां सांगता किर्तन 20 आनी 7 14 वळींत सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर थीर राव आनी तुजें काळीज धैर्य घेव सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर. आमच्या जिवितांत आमचो विश्वास धंडोळचे साबार संदर्भ येतात आनी त्या संदर्भार आमी प्रत्येक जावन आमचो विश्वास स्थिर दवरता जाल्यार थंयसर आमच्या जिवितांत ही वर्ती अजापां घडटात. हाच्या पयलो वचपांत आमी आयकलें दावीद राय उपरांत सांगता आमी सर्वेस्पराच्या हातांत पडोवया मनशाच्या हातांत पडचें नाका म्हणून. आमी सदांच सर्वेस्पराच्या हातांत पडोवया कित्याक ताचें तें आसा दया आनी काकुळट. ये बापा भेटता वास्तुका स्वीकार करिये बापा उंड्या वायना संगी भेटता ही देणी मानून तुगे ये बापा स्वीकार स्वीकार कर बापा कानीक मोगान दिता तुका आशीर्वादित कर मोगान तुझ्या तिंबर जीवन आमचे नंदन कर. म्हज्या भावानो भयणीनो आज आमी भेटोवनशें बलिदान ह्या उंड्या आनी वायना सवें आमच्या सत सवांनी आमच्या गरजा सवें आमच्या जिणेच्या समर्पणा सवें सर पदवेदाद बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण आतां आमी मागया. आमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्या पयसच्या आदार सर्वेस्पर म्हणून घेवं. भोव मोगाळ बापा बगेव जो हांव बसकोच्या परबे दीस तुका आमी भेटयता हांव त्या देण्याचेर तुजो आशिर्वाद घालून आमकां सर्गींचें जेवण खाण करून दी. नितळ काळजांनी देणी भेटोवन आनी हें जेवण खाण घेवन आमचे दिसा दिसाचें समर्पण मोगाचें बलिदान जावं अशें जेजूच्या मोडणान आनी पुनर्जिवनपणान उगडा पसरल्यो तुजो मोग अक्रिस्ती लोकां मदें परगटूंक आमकां तूं प्रयोग कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वाचुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळे आनी सर्व तें जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. बगेव जो हांव बसको तुज्या भक्ताच्या मनाक आज ही परब संभ्रमूंक तुज्या पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यवन जिवीत आमकां धैर्य दिता. ताची शिकोवन आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मग्नाच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूता आनी समेस्त भक्ता संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Servesporto Sargani संसार पडला तुझ्या वैभवा उसगी तुका जय उसगी तुका जय उसगी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय
सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे देवा आमच्या बापा तू बो पवित्र आनी आमचे ते बो मोगाळ देखून तुझे ते आमचे उपकारी म्हूण दाखोवंक वो उंडो आनी ताका वायन तुजे मुखार आमी हाडटाव आनी आमच्या देण्याचेर तुजो पवित्र आत्मो धाड म्हूण आमी मागताव तस पवित्र आत्मो ही आमची देणी तुज्या पुता जेजूची कूड आनी रगत करून आमकां दिव आपल्या मरणाच्या आदले राती जेजू आपल्या शिसांक घेवन जेवणा बसलो जेवणार आसतना ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पूंची तेच परी जेवण जातच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक खराराचे हे रगत पातकांचे बक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत ते वारोवतले हे म्हज्या उडासाक करात Babartaso gut pergetuya Sumi Jesu melo Jesu jivan zala Jesu novian yetolo Jesu novian yetolo बापा जेजून आमकां करूंक सांगलां तें सत आमी करता ताच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो उडास करून आमचे पासत कुर्सार खिळायलेली ताची कूड आनी कुर्सार वारयलेलेचे रगत तुका आमी भेटयता बापा जेजू आमकां तुजेशी पावयता ताचे बराबर आमकांय तुज्या वेंगेन घे तूं आमचो मोग करताय देखून तुज्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां तूं आपयताय तर ह्या जेवणार तुज्या पुताची कूड आनी रगत आमकां दितना तुज्या पवित्र आत्म्याच्या संतोशान आमची काळजां भर बापा तुज्या खंयच्याच भुरग्यांक तूं विसरनाय देखून आमी मोग करता तांकां भोव करून फ्रांसीस आमच्या भगियन बापाक पिटर पौल आमच्या गोवळी बापाक हेरा सुमेश तुज्या गोवळ्यांक आनी मनियरांक सांबाळ म्हूण आमी मागता आमच्या मेल्ल्या ल्हान आनी व्हडांक तुज्या सर्गींच्या सुखान घे म्हूण आमी विश्वासान पराता कश्टा दुखेंक संपडलेल्या सुमेश तांची दया कर देसा देसान आसलेल्या आमच्या क्रिस्ती बाबा भयणीक आनी संवसारांतल्या सगळ्या मनशांक तुका वळखूंक तुजो मोग करूंक आनी शांतीन जियोंक कृपा दी बापा तुज्या पुता जेजू वरवीं तुवें आमकां दाखयलाय तो मोग वळखून आमी अजाप जाता आनी तुका आमी वाखणटा त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन आमच्या सोम्या जेजून आमकां शिकयल्ल्या मागण्या मुखांतर एका काळजान आनी एका मनान सर्गींच्या बापाक आतां आमी उलो मारया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिताव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवं दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवारे सर्वेस्परा सर वायटांतली विघ्नांतली अनुवरांतली आमकां तूं निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय बरी भलायकी आमकां तूं दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान अत्रेक तेल्यांक आमकां तुज्या उधार का कोलतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर आखातांतली वाटय कित्याक जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी आज हांगासर जमलेल्या आमकांय तूं सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्ही सोम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर तुज्या मोगान सदांच रावंक आमकां शत्रेगाचेर दिश्टी घाल तुजे खुशे प्रमाणे आमी समेस्तांक
शांती समाधान देने कोटान संभाळ जो जे थायरस वर चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. माय मग असं गुर्तू जाऊन सोम्याची शांती एकामेका पटवूया. क्रिस्त शांती तुमका. देवाचे शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळय आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे पासो संवसार येवन कुर्सार मरोवन आमकां जिवीत दिल्लो तो. देवाची ती शळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शळयेत एक कोठार आमचे आमी सर्व सुभागी. सम्या त्यो आमच्या भितर येवचे म्हाका फोवना पूण जेवतान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. तूंच म्हजो रसनार सोम्य. तूंच म्हजो आदार. तूंच म्हज्या काळजांत सोम्य. सदांच कर बिडा. अरण्यान मानाक पूर्वज मरण पावले. उदर सर्गी देने तुझे तांकां ते मान भले. पूण तुझे मा संवसाराच्या जिवा पासो दिले. तुका सेवतेल्या ते सस्ती जीव दितेले. तूंच म्हजो रसनार सोम्या. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा बगेवन जुआं बस्कोच्या परबे दिसा संतोषान आमी घेतला त्या पवित्र जेवणा वरवीं तुजें दैवीक जिवीत आमचे भितर वाडोवन नवें बळ आनी नवी उमेद आमकां दी म्हूण आमी विश्वासान मागता. हे परी तुज्या भक्ताची देख घेवन आमच्या भावा भयणीचे सडवणेचो हुस्को धरून शुभवर्तमान परगटोवंक धिरान आमी फुडें वसाशें कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सरपद वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. वेता वेता सोमिया तुजो स्पिरीट हांव घेता. गाता गाता सोमिया तुजी ससाया मागता. वेता वेता सोमिया तुजो स्पिरीट हांव घेता. गाता गाता सोमिया तुजी ससाया मागता. तूंच म्हजो धीरादार. तूंच म्हजो सांबाळणार. तूंच म्हजी धादोसकार. तूं सोम्या म्हाका जाय. वेता वेता सोमिया तुजो स्पिरीट हांव घेता. गाता गाता सोमिया तुजी ससाया मागता. वेता वेता सोमिया तुजो स्पिरीट हांव घेता. गाता गाता सोमिया तुजी ससाया मागता.